काल राती राज्यांत कांय वाठारांनी गडगड घालीत पावसान घालून घेतलें. ह्या पावसान कांय जाणांक थाकाय दिली जाल्यार कांय जाणांचें लुकसाणूय केलें. मुरगांवां एका घरांत अचकीत लायटीचें शॉर्ट सर्कीट जाल्ल्यान उजो पेटलो. ह्या उज्यांत घरांतल्या वस्तूंचो लासून गोबर जालो. ही घडणूक फांतोडेर सुमार 2 वरांचेर विजेचे शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान घडली. ह्या घरांत एक फामेल रावताली. उजो पालोवपी दळान आनी थळाव्यांनी लेगीत उजो आटापात हाडपाचो यत्न केलो, पूण तितले भितर घरांतल्यो गरजेच्यो वस्तूंचो लासून गोबर जालो. आयकात तांचे उत्फर्के. आमचे 2 गादी असले ते दोन्ही गादी जवळ सगळं आणि बाकी खाटचे सगळे नवीन एक हे फ्रीज, कपडे बिपडे, फ्रीज, एसी. तिचे गोल्ड गेले, आमची कॅश गेली, घरान कॅश दवरलेली, गोल्ड वॉशिंग गेले. मशीन गेले सगळे, आता आमी काबार झाले estimate सगळे. ना मग व्हडल्यात व्हडलो एस्टिमेट जाला आमचो. 18,000, 18,000. आमकां 17 18,000 असले ते. आमकां खुबात खूब लॉस जाला. ते आमी गव्हर्मेंट कडेन मागता की बेगिना बेगीन आमकां ते रिकवर करून दिवपाचे. सगळ्यात सरान सांगला की करून दिता म्हणून हेल्प. आमी मागता की बेगिना बेगीन आमचे करून दिवपाचे. पत्रे आनी सद्याक आमचे पत्रे बीन सगळे लासून गेले, तुमी पळयला आसतले सगळे ऑलरेडी. तर तेतून आमकां कांय कळना आमी खंय रावपाची म्हणून आमी करता. जाल्यार मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकारान घटनेस्थळार धांव घेत घराची पळोवणी केली. पिडेस्तांक सरकारा कडल्यान मजत मेळोवन दिवपाचें उतर लेगीत ताणें दिलें. आयज जेन्ना म्हाका कळ्ळें कितें तशें आमचे एक भावाच्या घराक उजो लागला म्हणून, काल राती खंय राती अरावंड 2 सुमार हो शॉर्ट सर्कीट जावन उजो लागला. कित्याक काल सगळ्यांक आमकां खबर आसा पावस पडलेलो आनी वारें भरपूर मारलेलें. खंय तरी म्हाका दिसता कितें प्रॉब्लम जावन ती शॉर्ट सर्कीट जावन तो काल उजो लागला. आनी हें घर जावन आसा आमचें विद्याधर नागवेकराचें. सो एक सिनियर सिटीजन आसा, ती आनी तेजी बायल दोग जाण वांगडा रावताली. सिनियर सिटी तांकां खुबशे हेल्थ इश्यू आसा, बट काही देवाच्या उपकारान आयज तांकां कांय जायनासतना बाकीच्यांचे सगळे शेजाऱ्यांनी, सगळे तेंचे वेल विशरांनी तांकां हेल्प करून घरांतसून बाकीचे सिलिंडर, बाकीचे जे वस्तू सेव करपाक जाता ते तेंच्यांनी काडून घेतलेले आसा. बट मॅक्सिमम आतां हांव भितर वचून पळयल्या उपरांत म्हाका कळोन येयला की टोटल तेंच्या घराचे लॉस जालेले आसा. म्हणल्यार एसी जावं, फ्रीज जावं, बाकीची जी वस्तू आसली तेंची टोटल कबड, तेंचे थोडेशे कॅश आसलेले, तेंचे थोडेशे गोल्ड आसलेले, सो हे सगळे डॅमेज जाल्लेले आसा. भरपूर म्हाका दिसता लॉस जाल्लेले आसा तांकां. सो हांवें तांकां रिक्वेस्ट केलेले आसा. काल फायर ब्रिगेडीनूय येवन गेल्ले आसा. हांव फायर ब्रिगेडी कडेन उलयलेलो आसा डिपार्टमेंटाक. तेंच्यांनी सांगलेलें आसा कितें जे तेंचे लॉस जाला ते तेंच्यांनी हाडून आमकां सांगचें म्हणून. सो त्या प्रमाणे तो रिपोर्ट येतलो. सो एक मुद्दाम तांकां एक सांगलां कितें तुमी कांय भिवू नाका म्हणून, हांव आसा तेंच्या बरोबर. कितें बाकीचे जे तांकां लॉस जाल्लेले आसा तांकां फूल मदत करपाक आमी आसा उबी वांगडा. आनी देवाचो व्हडलो उपकार कितें तांकां मेन म्हणटा तेंची जिवाक कसलो हार्म जावना म्हणून. सो हो एक व्हडलो हार्टाची आमचे पेशंट तितून. हा. आनी आमची सारकी सिनियर सिटीजन तुमकां दिसता दोगी जाण आसा, ती खूब बरी नासता, तिका हार्टाचो प्रॉब्लम आसा. सो मागता गव्हर्मेंटा कडेन कितें बेगीनच्या बेगीन तेंचें जें कॉम्पन्सेशन आसा तें फॉलो अप करपाक लागून हांव फुडाकार घेवन करून घेतलो. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले.